फ्रेंड्स आयज हांव तुमकां दाखयता हांवें जें कन्स्ट्रक्शन केलां पळय घराचें तें, आनी तुमी तेका घराक कमेंट करून सांगा कशें दिसता तें. हे पळया म्हजो कंपाउंड वॉल हे सगळे फ्रेंड्स हांवें केला कन्स्ट्रक्शन, कित्याक आमची कन्स्ट्रक्शन कंपनी आसा म्हाजी स्वताची. सो हे पळय फॅब्रिकेशनसून घेवन सगळें पेंटींग बी सगळें हांवें केला. हे घर पळया तुमी आनी कमेंटान म्हाका प्लीज सांगा आमचें कन्स्ट्रक्शन कशें आहा तें. आतां तुमकां घराचो टूर दिता हांव आनी ओनराकूय मेळयतलो जो जावन आसा म्हजो फ्रेंड अविनाश. पळया फ्रेंड्स हे पळोवंक शकता तुमी कशें तरेन हे एक्सपोज काम केल्लेलें आसा आमी पिलरांचेर. हे डिजायन वर्क सगळें हांवें केला. हे पळय हे तेचे घराचे सकयले मेन डोर. हे फ्रेंड्स मटेरियल म्हणजे वूड कसले जाणा तुमी, हे पणसाचे दार म्हणजे जॅक फ्रूट. आनी हो तेणें सकयल एक स्टोर रूम कहो केला कित्याक तोय बिजनसमॅन, तेचोय बिजनस आहा कॅमिकलाचो. सो तो स्टोरेज कसो एक रूम केला पळोवंक शकता तुमी. आतां लायटी पेटोवन दाखयता तुमकां. हे पळया हो होम टूर तुमकां दिता हांव. हांगासर एक टॉयलेट केला स्टाफा खातीर. पळया हो टॉयलेट बाथरूम स्टाफा खातीर. आनी तेका दारां यूज जी जाल्या पळया ती फूल प्रेस वुडाची विथ हे पळय एका डोर फ्रेम म्हणटा, डोर फ्रेम कासली जी आमी कोंकणीन म्हणटा पळय ती जावन आसा WPC. आतां तुमकां मेन घर वयले दाखयता. फर्स्ट फ्लोर हो जालो ग्रावंड फ्लोर. फर्स्ट फ्लोर दाखयता. लायटी बंद करया कित्याक नाल्यार तांकां बील येतलें. हे पळया फ्रेंड्स आतां ते मातशें डेकोरेशन चालू आहा तेंचें, कित्याक 2 दिसांनी इनॉग्रेशन आहा, ओपनिंग सेरेमनी. आनी म्हाका बी आपयला तेंच्यांनी. आपयतलेच म्हाका कित्याक सांग पळया हांवेंनूच बांदला न्हू. आतां पावले घरान आमी मेन. पूण तुमकां दाखयता कशें दिसता फुडल्यान रोड व्यू. हो पळय आनी ह्या घराचे पिलर पळय सकयले तुमकां बॉक्स केल्लेले आमी बॉक्सी शेप, हे रावंड शेपीन केल्लेले आसा. आनी हे पळया अशें तेंगे विंडो फ्रेम, डोर फ्रेम, हे मेन घराचो मेन एंट्रन्स. आनी आतां तुमकां भितरलो टूर दिता हांव कशें तरेन केला पळया. पळया हे POP फॉल सिलींग वर्क केला. फर्निचर फ्रेंड्स सगळो तेंच्यांनी केला सोडून हे देवाचे टेबल, हे जे देवाचे टेबल आसा पळय ते हांवें केला. हे टेबल नाल्यार बाकीचो फर्निचर सगळो तेंच्यांनी हाडलेलो. आनी हे पळय हो फर्निचर हांवें केला. मॉड्युलर कॅबिनेट्स फॉर हे TV युनिट. आनी फुल्ली फ्रेश आमी तेका फॉल सिलींग बीन सगळें मारून दिला. आतां तुमकां हो जालो तो लिव्हिंग रूम. हो तेचो लिव्हिंग रूमान सेंटर पीस फॉर लायक कोणीय फ्रेंड्स फॅमिली येयल्या जाल्यार तांकां हँड वॉश करपाक, कित्याक डायनींग कम लिव्हिंग आसा तेचो हांगासरूच लागींच. हो तेचो फर्स्ट बेडरूम. फ्रेंड्स ही दारां जी पळयतले तुमी न्हू ही सगळी पणसाचें लाकूड यूज केला. आनी कासलेटी ज्यो यूज केला म्हणजे ज्यो फ्रेमी यूज केल्या त्यो माट्टीच्यो म्हणटात तेका. आनी तुमी पळोवंक शकता मेन दार पासून तुमकां दाखयता. मेन दार पासून हांवें एक कावींग केला. हे फूल टीक वूड, टोटल टीक वूड. हे आतां तुमकां चला घेवन वयता हांव बेडरुमान. हो पळया बेडरूम. हो आमचो इलेक्ट्रिशियन प्रसाद. काम जालें मरे आनी रेडी आहा मरे इनॉग्रेशनाक. येतलो मरे तूं इनॉग्रेशनाक. हो पळय फ्रेंड्स हो म्हाजो इलेक्ट्रिशियन. लायटीचें सगळें काम हो पळयता, आपूण हँडल करता. सो म्हाका कसलेंच टेन्शन नासता. हे पळया हे वॉर्ड्रोब पासून आमी केला मॉड्युलर. आनी हो मास्टर बेडरूम आसा, एटॅच्ड टॉयलेट. हो पळया
वन पीस टॉयलेट म्हणटा का सगळे फ्रेंड्स आमी हे सामान जे यूज करता पळय टॅप बीन ते सगळे जॅग्वाराचे. आता चल्लो तुमकां घेवन दुसऱ्या बेडरूमान. पळय हो एक कॉमन टॉयलेट बाथरूम फॉर फ्रेंड्स एंड फॅमिली. जो कोण भायरसून येतलो पळय ताका आनी बेडरूमान वचपाची गरज ना. हे पळया मटेरियल यूज केला सगळे ते आमी. आता हो जाला सेकंड बेडरूम. लाइट्स बंद आहा पेटोवन दाखयता. ओके हो सेकंड बेडरूम. आनी ह्या बेडरूमाक मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणटा ती एक ओपन गॅलरी आसा. तुमकां हांव दाखयता आतां ओपन करून. सांजच्या टायमार बसोन तुमच्यान हांगासर च्या पिवंक जावं टायमपास करपाक आनी तोच एंट्री डायरेक्ट मेन गॅलरीन येता. जशें की हे पळयात तुमी स्टेरकेस आसा आनी हो मेन दार अशें केला. सो मेन दारांसून येवंक जाता तुमच्यान आनी ह्या दारांसूनय बेडरूमांच्यान एक्सेस आसा तेका. सो आतां तुमकां परत दाखयता भितून व्हरता. हो पळय हो एक वॉर्ड्रोब आसा विथ ड्रेसिंग टेबल. फ्रेंड्स आतां तुमकां हांव किचन दाखयता. किचन एरिया हे पळय मॉड्युलर किचन पासून हे हांवेंच केला. हेका सॉफ्ट टच किचन म्हणटात. जशें की तुमी पळयता हांगासर हे ओपन केल्या उपरांत हे ओपन जाता आनी पूण बंद करतना जस्ट तुमकां पुश करपाक जाय आनी हे ऑटोमॅटीक पुश क्लोज जाता. दाखयता तुमकां प्लेट शिरकले हांगासर. पळय आपुणूच प्रेस बंद जाता. तसोच हे डोर्स बी आसा पळय तेका सॉफ्ट टच म्हणटा. हे तुका बंद करपाची गरज ना. ऑटोमॅटीक हे पळय आपुणूच हे बंद जातले वचोन. सॉफ्ट टच. सगळे मॉड्युलर किचन हे डिझायन बाय मी म्हणजे हांवें डिझायन केला. ती आयडिया तेची आसलेली ओनराची जो फ्रेंड आहा आमचो अविनाश तेची. हे फाटले दार हे फाटल्या दाराची गेट. हांगा एक तेका एम्पल पार्किंग आहा फॉर वन कार. एका कारीक पार्किंग आहा. हे तेचे वेल सेक्शन म्हणजे वेल हांगा आसा. हांगासान उदक वयर ओडून ते ओवर टँकीक व्हरता आनी हे तेची फाटली एरिया. सो ऑलमोस्ट रेडी आसा आमी इनॉग्रेशनाक. थोडेंच काम उरलां ते चालू आसा. इल्लेशें एका दिसाचें आयचें. फाल्यांच्यान तो तयारी करतलो आनी परवाच्यान तो शिफ्ट जातलो हांगा घरान. हो पळय हो ओनर तेचो घराचो आमचो अण्णा. अण्णा कशें आहा तूं? आनी घर रेडी जालें म्हणून खोशी आहा तूं? मातसो आमकां टायम लागलो न्हू. कितें कितें डिफिकल्टीज येयली म्हणजे पावस आनी पेपर वर्क करता म्हटल्यार आमकां हें जालें. आमचे थोडे दुसरे कडेन कामांय चालू आसलेली म्हणून आमकां लेट जाली घर दिवपाक. आनी पूण घर दिलें तेका फायनली आमी आयज. आनी मोस्ट प्रॉब्लम तेका घर लायक जालें तें इम्पॉर्टंट. अण्णा तुका लायक जालें घर न्हू? आनी आमची रेटूय बरी आसलेली काय ना? मातशें आमच्या व्ह्युवर्सांक सांग. कित्याक सांग पळया फुडें आमकां तुमच्या थ्रू काम मेळोन आनी म्हाजे कस्टमर केन्नाच अशे हॅपी आसतात. मे बी तोंडाक हें जाता मातशें उलोवप जाता. कितें जाता केन्नाय तो कितें मागता आनी म्हाका दिवपाक जाय. दिवपाक थोडे फावटी नाका आसता कित्याक ते बजेटीन बसना. तेन्ना सांगता आमी एक्सप्लेन करता. थोडे कस्टमर रागारता पूण हो कस्टमर जो आमचो आसलो तो भरपूर कॉपरेटीव आसलेलो. तेणी केन्ना नाका म्हटलां तें नाका म्हटलां. जाय दिता म्हटलां तें घेतलां तेणी. बाकीचे तेणी चड आमकां डिमांड करूंक ना आनी घर तेणी बरे भशेन एक्सेप्ट करून घेतलें आमचे कडच्यान आनी तो खूब खोशी आहा. सांगलां तेणी आमकां काम हें चुकलां तें चुकलां आमी करून दिलां. हय तेंच इम्पॉर्टंट. कित्याक सांग आमकां लास्ट घर दितना केन्ना अण्णा झगडोन वचपाचें नासता बरे भशेन. म्हणजे तेणे आमकां इनॉग्रेशन आपोवपाक जाय आनी आमकांय तेचेर इनॉग्रेशनाक बरें बरें जेवण दिवपाचें आहा आतां. प्रसाद सांगला तुजो मातसो उगडासान यो. हो चेडो तेचो हो फ्रेंड म्हणटा पळय अविनाश तो. आनी फ्रेंडशिपेनूच रेकमेंड जावन तेणी आमकां घर दिलें. अशें कितें ना तो कस्टमर म्हणून येवंक नासलो. तो वळखतालो म्हणून म्हाका तेणी काम दिलें आनी कामाय म्हाजी खूब केल्ली तेणी पयल्या अशी. आनी आतां खंय तरी चुकलां वयर सकयल जाल्यार आमी करतले ना न्हू. आमी केन्ना सोडून वचना घरा. ऑलमोस्ट जालें तरी आमी येतात परत 1-2 वर्सांनी. तांकां वॉरंटी जशी कितें तुमी पळोवंक शकता फ्रेंड्स. फॅन लायट्स आसा तेका 2 वर्सां जर भितून कितें जालें जाल्यार आमकां तेंच्यांनी कॉल करचो आनी आमी तें करून दितलें काम. केन्नाच आमी ना म्हणचे ना. सो फ्रेंड्स हो जावन जाल्लो होम टूर एका घराचो. अशी खुबशीं घरां तुमकां फुडें दाखयतलो हांव. हे आमचे जस्ट विदीन 2 days इनॉग्रेशन आसा आनी इनॉग्रेशन करतलो आनी आमकां सगळ्यांक आपोवन भरपूर खोशी करपाचो आहा कहो दिसता. कितें तरी दिवन जेवपाक बिवपाक बरें आहा त्या दिसा.
आणि तू कितें सांगूंक जाय म्हाज्या बद्दल जावं घरा बद्दल तू कितें चुकला कितें जाल्यार सांग आनी सॉरी म्हणटा कितें जर चुकला जाल्यार हांव सांगपाची काय ना जे कितें आमकां जे आमच्या मनापासून ते सगळें आमकां मेळ्ळा हय सो तू खोशी आसा एकदम खुशी सो फुडें तू घर बांदलेलं म्हाका दाखयतलो गॅरंटेड हे पळय फ्रेंड्स तेणी व्हिडिओर सांगला हेका मागीर धरूंक गावतलो आमकां बरें फ्रेंड्स मेळया तर फुडल्या व्हिडिओन म्हणजे फुडलो व्हिडिओ जावन आसतलो चड करून इनॉग्रेशनाचो कित्याक सांग इनॉग्रेशन कशे तरेन ते सेलिब्रेट करतले ते इम्पॉर्टंट आहा आमकां आनी तेका आतां घर दिलाच आमी रेडी करून सो आतां तो हांगा शिफ्ट जातलो आनी मागीर हांव तुमकां सेकंड घर दाखयतलो म्हाजें जे आतांच रेडी जातलें विदीन दीस मंथ आनी फॉल सिलींग परत एकदां पळया तुमी फ्रेंड्स बरें हें जाल्लेलें आसा आयडिया सगळी तेजी चेड्याची आनी करून आमी दिला पूण आयडिया तेची डिझायन सगळो तेणी सिलेक्ट केला अण्णा फ्रेंड्सांक बाय म्हण चल मेळया आमी मागीर बाय मेळया 2 दिसांनी बाय फ्रेंड्स आनी हो व्हिडिओ हांगाच सोंपयता हांव आनी मेळया फुडल्या व्हिडिओन आनी फुडल्या व्हिडिओ तुमकां सरप्रायज आसतलो की तेच्यावरून हें घर जालां पळय तशेंच आनी एक घर आमी केलां रेडी तें तुमकां दाखयता आनी तेच्या फुडें आनी एक व्हिडिओ घर आसतलें आमचें पूण दुसऱ्या जाग्यांचेर आसा ते एकाच जाग्यार ना सो तुमकां तेंय दाखयतलो आनी व्हिडिओन आमच्या लायक करा शेअर करा आनी कमेंट करा आनी अण्णाचें घर कशें तुमकां दिसलां ते कमेंटान प्लीज सांगा आनी जर कोण तेका वळखता कित्याक गोंयांत तेजो सगळ्याक धंदो चालू आसा बिझनस चालू आहा अण्णाचो इज डिलिंग विथ अ केमिकल लायक फिनेल एंड हाऊसकीपिंग सप्लायज हय तो डील करता तितून ओके बऱ्या कझिनोंक जावं हॉटेलांक सगळ्या सो तेचो जर तेका कोण वळखता आनी कोणाक सप्लाय जाय जाल्यार हांव तेचो कॉन्टॅक्ट सकयल दितलो ह्या व्हिडिओन डिस्क्रिप्शनान तेका कॉन्टॅक्ट करून तुमी तुमचे कितें एसेन्शियल्स आसा हाऊसकीपिंग जाल्यार अण्णा तुमी सप्लाय करतले न्हू ऑल ओव्हर गोवा खंयसरूय सप्लाय करतलो तो हय विथ सप्लाय डिलिव्हरी दिता तो मेन मोस्टली सो फ्रेंड्स पूण अंडरस्टँड जाय 1-2 लिटर ऑर्डर करूं नाका पळय मॅक्सिमम क्वॉन्टिटी कितें आहा पळय ती ऑर्डर करा आनी तो डिलिव्हरी दितलो आनी दिना जाल्यार म्हाका सांगा हांव तेका दिवंक लायता थँक्यू फ्रेंड्स मेळया चला